जो मेरेन सरकाराक जाग येना तो मेरेन मिशन बायपास आंदोलन चालूच दवरतले अशें मिशन बायपासाचे निमंत्रक प्रदीप काकोडकार हांणी सांगला. सकाळचे 8 ते 10 मेरेन मोर्चा काडटले अशी माहिती प्रदीप काकोडकार हांणी दिल्या. आरडीएक्सको खातीर केपेच्यान सोमेश देसाय. आमी सरकाराक जागृती हाडपाचो प्रयत्न करतात. हो सरकार निदेक गेल्लो आसा आनी ताका जागृत करपाक लागून आमचो प्रयत्न आसा. आमी हो कन्सिस्टंटली आमी सरकाराक पाठपुरावो करताले आमच्या वेगवेगळ्या मेथडींनी. आनी म्हाका दिसता सरकारान हातूंतल्यान बोध घेवचो. हांगा जिवाचेर खेळ करून फक्त मायनींग लॉबीक सपोर्ट करपाचो प्रयत्न सरकारान जो केला ताचो आमी पुराय निशेध करतात. काल आमच्या 6 लोकांक अटक केल्ली आसा ताचोय आमी निशेध करतात. आनी ज्यो हांगा यंत्रणा आसात जे मामलेदार आसात तांकां जे पुलीस यंत्रणा आसात ती मायनींग लॉबी आनी सरकारच्या दबावा खाला काम करतात. काल आमच्या पुलीस इन्स्पेक्टरान 5 फावटी तरी तांकां ऑर्डर दिली आमकां अरेस्ट करात म्हणून, पूण पुलिसांनी आमकां हात लायलो ना. हाचे वयल्यान कळटा की पुलीस हे ह्युमन बिंग्स आसा तांकां समजता कोण करेक्ट आसा आनी कोण रॉंग आसा. तांणी 5 ऑर्डर दिवन ना आमकां अटक करपाचो प्रयत्न केलो ना. ताचे आमी तोखणाय करतात, तुस्त करतात. आनी आमचें आंदोलन हें चालूच उरतलें. सरकाराक जाग येस सर, सरकार लोकांच्या जिवा कडेन खेळ करूंक शकना. बाय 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 बाय.